विरेश बाब, फाल्यां शिरदोणा एक व्हडलें सारकें फामाद फेस्त जातलें, पेजेचें फेस्त. सो तेज्या बाबतीन तुमी कितें विशेश करूंक शकता? फाल्यां आमच्या शिरदोणा गांवांत जेजू नजारेचें एक पेजेचें फेस्त आसा आनी सगळ्या गोंयकारांक उलो मारता की ह्या फेस्ताक येवचें. एक युनीक फेस्त, ज्या फेस्ताक आमी पेज वाडटा, पेज दिता आनी सगळ्यांची भलायकी बरी जावची म्हणून मागणी करता. सो हांव मागता सगळ्यां कडेन की तुमी आमच्या शिरदोणच्या गांवांत येवचे आनी भाविकां कडेन मागता की एक मना काळजांतल्यान आमच्या गोंया खातीर मागचें. कित्याक आयज तुमी पळयता गोंयभरान कितें चल्लां तें, आनी गोंयभर कशें अंधाधुंदी चल्ल्या, कशें व्हडले व्हडले कन्स्ट्रक्शन येता, मेगा कन्स्ट्रक्शन येता आनी गोंय सोंपोवपाक सोदतात. सो प्रत्येक आपापल्याक लागून सगळे मागता, पूण हांव मागता सगळ्यां कडेन की तुमी सगळे गोंया खातीर मागा. देवाच्या बेसांवान गोंय आमचें सारकें उरपाक जाय, बरें उरपाक जाय आनी फुडल्या पिळगेक आमचें बरें गोंय मेळचें हे मागणी करपाची. आनी हांव परत एकदां सगळ्यां कडेन मागता की तुमी फाल्यां येवचे आमच्या पेजेच्या फेस्ताक. खुबशे लोक गोंयभरांतले येता, थोड्यांक खबर आसा, थोड्यांक खबर आसची ना. कोणाक खबर ना तांकां हांव मागता की तुमी येवचे, पळोवचें की आमचो ट्रेडिशन, आमचो कल्चर कसो आसा आनी कशें आमी राखून दवरिल्लो आसा आनी कशें फुडें व्हरतात. लास्ट इयर तुमी अटेंड केल्ले आनी म्हाका दिसता तुमी फाल्यां अटेंड करतले, सो तुमी कितें प्रे करतले? हांव एवरी इयर अटेंड करता पेजेचें फेस्त आनी प्रे एकूच करतलो, तें म्हणजे गोंय आमचें उरपाक जाय, गोंयकार उरपाक जाय आनी गोंयकारांची फुडली जनरेशनाक एक बरें गोंय दिसपाक जाय. आमी पळयता की गोंयान अशें काबार जाता, गोंय सोंपता. आमी एवरी टायम वयता देवा कडेन तेंच मागता की गोंय उरपाक जाय आनी गोंय समज उरना जाल्यार फुडली जनरेशनाक कांय उरपाचें ना. गोंयकारांक सगळ्यांक शिफ्ट जावचें पडटलें, गोंयकारांक दुसरे कंट्रीन, दुसरे स्टेटीन वयचें पडटलें आनी जगपाक मेळचें ना गोंय. थँक्यू. आनी